प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो 5वो दीस आनी आयचो विशय पिडेस्ताचे मागणे उदेशी पेकोवणी दिवंक आमचेशी राव. आयचो समाज कुडीचे आनी ओतम्याचे पिडेक लागून सोबार कोश सोंसता आनी देवा सोशिल्लीं पयस केल्यात. जेजू कोरो पेकोवणी आनी शांती दिनार हें ओळखून घेवंक विसरल्यात. पिडेस्ताचे मागणेची सारकी समजणी नासतना आमी तो मेलेल्यांचो संस्कार करून दवरला. ह्या मिसांत वांटो घेतना आमची मनां उजवाडावंक पिडेस्ताचे मागणे उदेशी जेजू आमचे सांगाता आसा आनी तो आमकां पेकोवणी दिता हें सोत ओळखून घेवंक आमकां सगल्यांक बापाची कृपा मागुया. आनी जायते पावटी आमच्या जिवितांत पिडेस्तांची मागणी हें उतर आयकल्यारूच गोडेक भिरांत आयला आसतली. उत्तर पिरायेर पावलोल्यांक जोखमी जालोल्यांक पिडेंक तासलोल्यांक हो संस्कार दिवंक आमी फाटीं सरल्यां आसतलीं. पेकोवणी मेळटा, जेजू वरवीं आमकां पेकोवणी मेळटा म्हूण आमी जायते पावटी विसरल्या. तर ह्या आनी सगल्या पातकांची ह्या वेळार आमी दूख धरून देवा बापा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. ह्या मिसा भेटेंत आमी खेरीत भाशेन मागता सिडली आनी कारामोरोड ह्या वाड्यांनी रावतल्या आमच्या भावां भयणां खातीर देवान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक. तशेंच मागता आमचे सगळे कॉन्फ्रात भाव आसात तांचे खातीर, भाव भयणां आसतात तांचे खातीर. तांचेरूय देवान आपलो आशिर्वाद घालूं, तांकां देवान सदांच राखूं आनी सांबाळूं म्हूण ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. कोणवाळ्या बापा, बागेवंत आंकवार मारयेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागेवंत आंकवार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बागीवोन पावलून कॉलस्काराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणी न्हू, जेजू क्रिस्ताक
तुमचो सोमी कसो तुमी घेतला म्हणटोच ताच्या एकवटांत जियेयात. तुमची पालां ताचे भितर खोल खोल रिगोयात. तांचेर तुमचें जिवीत बांदात आनी तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमच्या भावार्थांत ओदीक गोट रावात आनी एकदम दिनवाशी जायात. मनशाच्या पोलक्या शाणेपणान तुमकां फसोवन कोणेच तुमकां आपल्या ताब्यांत कोरिना जावंक चतूर रावात. असलें शाणेपण मनशांचें परंपरेचें आनी संवसाराच्या मूळ तत्वां प्रमाणे जायत, पूण क्रिस्ता प्रमाणे न्हय. ताच्या मनशा सोयबांत देवपणाची सगळी बोरती आसा आनी हें ताचे बोरतींत तुमी भागीदारां. सगळ्या पदव्यांचें आनी अधिकारांचें तो मस्तक. ताचे सोवें तुमची सुनोद जाल्या. ही सुनोद मनशाच्या हातान केल्ली न्हय, पूण तुमच्या पातकी सोयंबाची पुरी हिरोवणी. क्रिस्ताची सुनोद म्हणल्यार ही. तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळें तेन्ना तुमकां क्रिस्ता बाराबर निकी पिल्ली आनी त्याच बाराबर ताचें सोवें तुमकां पुनर्जीवन केली. कित्याक ताका मरणांतलो पुनर्जीवन केल्लो त्या देवाचे पदवेचेर तुमी बाबार्थ दवरलो. तुमच्या अपराधांक लागून आनी सुनोद करूंक नासलोले कुडी पासत तुमी मेल्यात, पूण आतां ताणें तुमकां ताचे बाराबर पुनर्जीवन केल्यात आनी सगळीं आमचीं पातकां बक्षिल्यांत. समृद्धी प्रमाणे आमचेर आड आसलें तें रिणाचें लेखपत्र ताणें काडून उडयलें आनी कुर्सार किलावून तें नाच केलें. आनी अशें पदव्यांक आनी अधिकाऱ्यांक ताणें हिरोयलीं आनी आपल्या जैताच्या परिवारांत व्हरून संवसारा मुखार तांकां दाखयली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावं दी. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. म्हणुया, सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. देवा, म्हज्या राजा, हांव तुजी वोडवी गायतां. सदां काल तुजें नांव वाखाणटां. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी तांबो नासतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब, सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्या आपल्या रचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब, सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजें भोक्त तुजें वंदन करूं, तुजें राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब, सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी वेचे आनी फळां दिवची, तोगतात तसलीं फळां.
Sorves soisus, Sorves forac soisus, Sorves forac soisus. Sorves por तुमचे सोवे आसू, तुमची सोबे आसू. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. मागीर अशें जालें. मागणें करूंक जेजू एका दोंगरार गेलो आनी देवाक मागणें करून ताणें आख्खी रात सारली. उजवाडटोच ताणें आपल्या शिसांक आपयले. तांतल्या 12 जाणांक विंचून काडले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. ते हे शिमांव, ताका पेद्रू म्हूण ताणें नांव दिलें, आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब, जुआंव, फिलीप, बार्तोलोम्यो, माथेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी क्रांतिकार म्हणलोलो शिमांव, जाकोबाचो पूत जुदास आनी घातकी उतरलो तो जुदास इस्कारियोत. तांचे बरोबर सोकला येवन जेजू एका मळार रावलो. थंय ताच्या शिसांचो व्हड चोमो एकठांय जालो. आनी जुदेया थावन, जेरुसालेम थावन आनी दर्याच्या देगेच्या तीर आनी सिदोन नोगरां थावन ताचें उतर आयकूंक वो आपल्या पिडे रोगांतलो बरो जावंक आयिल्लो पुस्कोळ लोक जमलो. आनी मेडे आत्मे त्रास दिताले तसलीं मनशां बरीं जातालीं. ताचे कडसून एक गूण भायर सरून तांकां बरीं करतालो देखून सगळो लोक ताका हात लावंक सोदतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणांनो, आमी सगळीं कसली नाल्यार कसली पिडा आमकां घोडेक जाल्या आसतली. जावं ती गंभीर पिडा वा बेश्टी कसलीय पिडा. आनी तेन्ना आमी सारकी असोक जाता. सारको आमचो जीव काबार जाल्ले भशेन आमकां दिसता. कितलींच वखदां वापरलीं कांयच असर जायना. असल्या वेळार आमी कितें करता काय? खंय आमी धांवता काय? आमी सगल्याक धांवता, सगले दोतोर पळयता, पूण जायते फावटी कांयच जायना. मोगाच्या भाव भयणांनो, म्हजो एक इश्ट, एक ब्रादर ओरिसाचो, तो एक गंभीर पिडेक सांपडला. इट इज कॉल्ड अप्लास्टीक एनिमिया, रेअर डिसीज, ब्लड कॅन्सरा भाशेन हें दुयेंस, अप्लास्टीक एनिमिया. ताचे जायते एक पावट जे जॉयंट्स असतात ते दुखतात, जे सेल मेम्ब्रेन्स असतात ते एक पावट ताचे फुट्टात, जायते फावटी नाकांतल्यान ब्लिडींग जाता, कोश्टवता. आपली थियोलॉजी तो थंय कोत्तालो आनी जायते फावटी ओरिसा थावन ताका बेंगलोर येवचें पडटा. जाय तो कोश्टवता आनी एक पावट म्हाका मेसेज घालता आनी म्हाका मागूंक लायता. कसलोय आदार मेळटलो काय म्हणून तो सोदता. एक पावट ताका कितें सांगतलो परतून एक उतर दितलो, दिवंक जायना. कित्याक जो मनीस सोंसता तो दूख तो सोंसता ती ताकाच खबर आसा. मोगाच्या भाव भयणांनो,
आमच्या जिवितांत असली जायते फावटी आमी जायते ह्या दिसांनी कश्टावता, आख्खो संवसार कश्टावता कोविड-19 ह्या दुयेंसाक लागून. जायते दोतोर, जायते कोविड वॉरियर्स आसतात, जायते त्रास करतात जीव राखूंक, जीव सांबाळूंक. आमच्या घराब्यान, आमच्या कुटुंबांनी जायतेचो गोडेक जीव गेला आसतलो. पिडा आमच्या जिवितान आसाच, पूण हे पिडे वेळार जायते फावटी आमकां गोडेक समजोचें ना, मिस्ट्री ती. जायते फावटी आमी म्हणटा आमी सगळें बरें करता, ही पिडा आमचेर कित्याक आयल्या. हांवें जिवितान केन्ना वायट करूंक ना, कित्याक ही पिडा म्हजेर. आनी तेन्ना मोगाच्या भाव भयणानो, भावार्थ आसल्यार हांचो सबाब आमकां गोडेक मेळटलो. भावार्था वरवीं हें दूख आमी सोसूंक पावतल्या. भावा भयणानो, जेजून कितें केलें हाचें शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां. 12 शिसांक वेंचून काडले आनी उपरांत सोकला गेलो तांचे मदेकांत आनी शिकोवण दिवंक लागलो. आनी जायतो लोक, पिडेस्त लोक, देंवचार बसलेलो लोक, जायते भाशेचो लोक ताजेशी येतालो, ताका हात लावंक सोदतालो. हात लायल्यार आमी बरीं जातल्या आनी ती बरी जाताली. भावार्थ तांचो तांकां बरो करतालो. मोगाच्या भावा भयणानो, आमकां पवित्र पुस्तकांत जायते कडेन मेळटा आमचो देव पिडेस्तांचो देव. आमचो जेजू पिडेस्तां थंय भोंवता, तांकां हात लायता, तांकां बरो करता. आयज आमी हेच पिडेस्तांची मागणी ह्या वरवीं आमकां जेजू आमचे मदेकांत येता. जायते फावटी आमकां भिरांत दिसता. हॉस्पिटलांनी आमी पावल्या उपरांत उत्तर पिरायेचेर आसतना गंभीर परिस्थितींत एक्सिडेंट जाला वो गंभीर परिस्थितींत आसतना एक पाद्री दिश्टी पडल्या उपरांत आमकां भिरांत दिसता. आमकां दिसता हो संस्कार लायलो म्हणल्यार म्हजें जिवीत काबार. अशें न्हय. ह्या संस्कारा वरवीं आमकां घोटाय मेळटा. आनी पाप साहेब आमकां बरे भाशेन ह्या संस्काराचो आमकां जायती शिकवण दिता. पिडेस्तांची मागणी तो म्हणटा, आमी बऱ्या सामारितकाराची ओपार आमी आयकल्या, द गूड सॅमेरिटन. तो कितें करता काय, तो वेता वाटसूर, तो वाट आपली चलता. आनी जेन्ना ताका एक मनीस मेळटा थंयसर पडलेलो, जखमी जालोलो, ताका घेता, वेंगेन घेता, ताचे गाय बांदता, तेल लायता आनी ताका व्हरता आनी खाणावळींत थंयसर खाणावळीकार जो आसलो ताका सांगता, ताका बरे भाशेन ताचो सांबाळ कर, ताची कुयदाद कर. मोगाच्या भाव भयणानो, खाणावळ, ही खाणावळ पाप साहेब म्हणटा जावन आसा आमची इगोर्ज, द चर्च. आनी हांगासर आमी येता तेन्ना आमचे सगलें जे कितें पिडा, जे कितें हुस्के आसा ते आमी घेवन येता. आमची इगोर्ज माता आमकां पिडेस्तां थंय, कश्टावतल्या थंय मोग आनी मोयपास दाखोवंक आमकां आपयता. भाव भयणानो, हो संस्कार ताचे वरवीं आमकां घोटाय मेळटा. जें तेल आमी लायता त्या मनशाक तें घोटाय फावो करता. क्रिस्माच्या मिसार विस्प साहेब ह्या तेलाचेर आशिर्वाद घालता. मोगाच्या भावा भयणानो, जाकोबाच्या चिटींत ही उतरां आमकां मेळटात. आनी जीं उतरां जो पिडेस्त आसा ताचेर आमी यादनीक म्हणटा. आनी ती उतरां जावन आसा अशीं आमी सदांच आमच्या मोतीन दवरूंक जाय. तुमचे मदें कोणूय पिडेस्त आसत जाल्यार ताणें पवित्र सभेच्या यादनिकांक आपोवचें. तांचे पासत
मागून सोम्याच्या नांवान ते ताका मागूं. हे विस्वासान केल्ले मागणे पिडेस्ताक बऱ्याक पडटलें. सोमी ताका परतून भलायकी दितलो, परतून भलायकी दितलो. आनी ताणें पातकां केल्यान जाल्यार ती भोगसतली, आनी ताणें पातकां केल्यान जाल्यार ती भोगसतली. सो 2 वस्तू आमचे मतीन आमी दवरूंक गरज. पयले सुवातेर गंभीर पिडेक लागून जेन्ना आमी कश्टावता, हॉस्पिटलांनी आसा, उत्तर पिरायेचेर पावल्या, हो साक्रमेंत लायलो आनी मनीस मरता तशें न्हय. ह्या साक्रमेंता वरवीं एनॉयंटींग ऑफ द सीक, ह्या संस्कारा वरवीं आमकां घोटाय मेळटा हे पिडेचेर झुजूंक. जेजूची कृपा, जेजूची बेसांवां आमकां फावो जातात. जशे परी जेजून आपल्याच्या हात लायलो, तांकां बरी केली, कश्टावतल्यांक पिडेंतली तांकां सोडयली, तशींच तो आमकां याज्ञिकाच्या ह्या हाता वरवीं सोडयता, हे माकणे वरवीं सोडयता. हे सदांच आमचे मतीन आमी दवरूंक गरज. मोगाचे भाव भयणांनो, अशें म्हणटना आमी सदांच मादर तेरेसा आमचे मतीन येता. ती गटरांची वेताली, चूय खंय डस्टबिन्स वेस्ट उडयलो आसतलो थंय वेताली, मनशांक हाडटाली उखलून. अशेंच एक दीस एका डस्टबिनान तिका एक जाणटी आवय मेळटा आनी आवय रडटा. कित्याक रडटा काय ती? न्हय म्हूण ती मरोंक पावल्या देखून न्हय, कित्याक ताच्या भुरग्यांनी, ताच्या चेड्यान, तिच्या पुतान तिका मरूंक सोडली, डस्टबिनान व्हरून उडयली. आनी मादर तेरेसा तिका घेवन येता, तिचो परामर्श करता आनी तिका सांगता, तुज्या पुताक तूं भोगशी. पूण ही भोगसप म्हणल्यार सोंपें न्हय. पूण तिका जायना, आपल्या पुतान आपणाक उत्तर पिरायेर पावले म्हणून सोडली. ती हक्की गायाळ जालोली. मादर तेरेसा तिका वत्ता, तिचो बरो परामर्श करता. मोगाच्या भाव भयणांनो, जायत्यो असल्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत आमी पळयता. उत्तर पिरायेर पावलेल्यांक बरे भाशेन तांकां आमी राखूंक आनी सांबाळूंक गरज. जेन्ना ती गंभीर पिडेक सांपडटात वो तांकां चलूंक भोवूंक जायना, त्या वेळार आमी जेजू भाशेन जावन तांकां हात लावंक आमी गरज. तांकां सोडून दिवंक न्हय, तांचे मदेकात रावंक, तांचो परामर्श करूंक, तांकां सांबाळूंक. कित्याक ताणें आमकां चोवन दिला. जी कोण पिडेंत कश्टावतात, गंभीर पिडेंत सांपडल्यान, तेन्ना आमी तांचो उगडास करूंक गरज. तांकां एक फोन करून ती आशेतात, कोण तांचो उगडास करना. हो म्हजो इश्ट, जो ब्रदर आसा, कश्टावता. पोतून पोतून ब्लड ताका ट्रान्सफ्युशन करचें पडटा. पूण ह्या कश्टा वेळार आमच्यान गोडेक ताका चड गोडेक व्हडलें दुडू म्हज्यान दिवंक जावचें ना. पूण एक बरें उतर ताचे खातीर मागप, ताची खबर घेवप, हें की गरजेचें. आमच्याच फामिलींनी, आमच्याच कुटुंबांनी गोडेक जायतीं जाणां कश्टावतात, तांचेशी आमी वचुया, तांचो मोग करुया. आनी ती चड गंभीर पिडेंत आसात जाल्यार, उत्तर पिरायेचेर आसा जाल्यार हो साक्रमेंत तांकां फावो करूंक, हो संस्कार तांकां दिवंक, पिडेस्तांची मागणी दिवंक याज्ञिकांक आपोवया. आमी भिवचें न्हय, कित्याक घोटाय मेळटली. एक याज्ञीक हालींच कोविड-19 ह्या दुयेंसान कश्टावतालो, आमचोच एक याज्ञीक भाव. आनी तेन्ना तो आपलें शेअरिंग करतालो आनी तेन्ना सांगतालो, सगलें काबार जाल्ले भशेन दिसतालें, होप सगल्यो सोडून दिलेल्यो. पूण जेन्ना ताचो पादिगार येवन ताका पिडेस्तांची मागणी दिता, तेन्ना कितें तरी ताचे भितर जालें. घोटाय ताका मेळ्ळी, ही उतरां ताच्या कानार पडलीं, आनी तेन्ना थावन ताका झुजूंक बळ मेळ्ळें.
अशें तो म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी समजचें न्हय पिडेस्तांची मागणी मेळ्ळी आमकां एक मिरेकल जातली अशी, जो कश्टवता तो बरो जातलो ना. घोडयेक भावार्थान ताका बळ मेळटलें हे दुयेंसाक आड झुजूंक, ताका गोठाय फावो जातली. तर मोगाच्या भाव भयणांनो, दुसऱ्याचे गाय बांदुया, दुसऱ्यांक आमी वयर काडुया, भोव करून कोण कश्टवतात. आनी ह्या वेळार अदीक करून कोविड-19 ह्या दुयेंसाक लागून कश्टवता तांचे खातीर आमी मागुया, हॉस्पिटलांनी आसा तांचे खातीर मागुया. घोडयेक आमकां तांकां मेळूंक वचोंक जायना. एकसूरपणान जायते फावटी ती मरून वेतात. कोण तांची सांगाता तांची लागशिल्लीं आसनात, तांचो आमी उगडास करुया. हो साक्रामेंत, हो संस्कार तांकां मेळूंक भोव अवघड. तर भाव भयणांनो, आयज आमकां ह्या मिसा भेटीन तीच कृपा, देव बापाची कृपा आमकां दर एकल्याक मागतना आमकां हें मौन जशे परी आमकां चिजून ह्या शुभ वर्तमानांत जायत्या मनशांक हात लायले, तांकां बरें केलें, तांच्यो बोडलिको पयस केल्यो, आमी ह्याच जेजूचे हात आनी पांय जावया. बरे भाशेन ह्या आमच्या पिडेस्तांची, कश्टवतल्यांची, फिजिकली आनी मेंटली कश्टवतल्यांची आमी आयज तांची खरेंच सेवा करूंक फुडें सरुया. आनी जाता जाल्यार जी कोण कश्टवतात ही आमचे मजेकात आसुल्ली भिरांत आमी पयस काडुया. ही भिरांत घेवन आमी फुडें वचचें न्हय. ही भिरांत पयस करून आमी हीच जेजूची कृपा, ताची पेकोवणेचो हात आमच्या तशेंच पिडेस्तांच्या जिवितांत, तशेंच उत्तर पिरायेर पावलेल्या थंय दाखोवंक ताचीच कृपा आनी बळ ह्या मिसा भेटेंत आमकां मागुया. सोगलीं उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी आमी दोनया देवा मुखार व्हरपुया. आमचे पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी सगळे आयते मोनान आनी खोशेन पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक पिडेस्तांची मागणी फावो करूं तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पिडेस्तांचो इलाज बरे भाशेन करून सगळें सोंपेपणां फावो करूं तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयक बाबा. आयचो समाज पिडेस्त जाल्लो आसा. कोरोना व्हायरसाक लागून आयज लेगून जायतो लोक कोश्टावतात. असल्या वेळार जेजूचेरूच आमचो भावार्थ रावून ही पिडा पयसावूंक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आयक, आमचे मागणे आयज सिर्ली आनी कारा मोरोड हे वाड्यार नोवेनाचो दीस समोरतात. ह्या वाड्यांनी रावतल्या सगळ्या गोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आनी तांकां सगल्यांक बरी बोलाकी मेळूंक देवा लागीं मागुया.
दयाल बाबा आमचेर मागणे आयक आमचेर मागणे आयक बाबा बापा मोगाळा ही आमची भयणीन ल्हानवी कायेन आनी खालती कायेन सगली पवित्र सभेची मागणी तुजे मुखार दवरल्या ती आमची दोनया मागणी मानून घे आनी जें कितें आमी आशेता आनी आवडटा तें आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. Ormesvora Vardana Somestani Bedoci Ormesvora Vardana Somestani Bedoci Tu patos osobor Domdomit sorta sordan Dispori amci dana Ishvara tuje mukar Ormeshvara Vardana Somestani Bedoci Ormeshvara Vardana Somestani Bedoci म्हज्या भावां भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या दबाव सर्वेस्वर मानून घेऊ देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतान चोळून घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाळटाव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदा नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी उगडास करता आनी तिचें दिनवासणीचें गीत गावन तुजी कोणवाळाय आमी वाकाणटा शेकान शेक प्रितमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सोर काळी मनशांताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय तुजे ल्हानवीक चाकोनीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदूतांचो दोलबार संतोसान तुका वाकाणटा सरकार तांचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povid, povid, povid Dolbaranzo solvis portu Sorgani Sonsar polia Tuja voi bova Sorgi Sorves porace navi, e da
खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपर घोटुया. सोम्याची सुवामी होऊन दोगागा आनी एकांचे पियगा. इतले पोटी तू वैभवान येसू, आमी तुझे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसा भेटेन भाग घेतल्यांची, पिडेंत कोश्टवतल्यांची, उत्तर पिरायेर पावलोल्यांची तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागेवन चुजे, बागेवन दोर्म दोतां सांत चुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयल्लें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी
सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी आस्ता तोंडान शांती दिवया. देवाची शिले संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिले संसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिले संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही ती देवाची शेळी कश्टवतल्यांक, पिडेक सांपडलेल्यांक, उत्तर पिरायेर पावलेल्यांक गोठाय आनी बळ फावो करता. बोरवाशांचे जिवीत तांकां दिता. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोकली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Rosto, por lograr pau pacu
सूर्याचो संगाती ताचे जेवण ताचे बोल सोमी जेसू सोमी जेसू सोमी जेसू सूर्याचो संगाती ताचे जेवण ताचे बोल सोमी जेसू सोमी जेसू सोमी जेसू प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काढून या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयची मीस आमकां भेटयल्या तशेंच देवाचे उतर आमकां परगोटला. फादर एस्टर्न फेरा जो राष्ट्र सेमिनारी शिकयता ताका आमी खेरीत देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या नव्यानाची मांडावळ केल्या सिल्ली आनी कारामोड हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे वॉलंटियर्स, ट्रॅफिक इंचार्ज, कॉयर हांकांय आमी दिन वाचता. आयचे मीस CCR TVचे लायव्ह स्ट्रिमींग करपाक स्पॉन्सर केल्ल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां लायव्ह टॅलिकास्ट CCR TVचेर आसतले सकाळीं 7 वाजता न्हय 8 वाजता. फाल्यां सगल्या खिरीतपणी आमी सगल्या आवय खातीर मिसान मागतल्यो. फाल्यांची मांडावळ करूं आलेबाडो, सेकराबाडो, साकळी तोळेपान. आयज सांजे 5 वाजता मिसाक आमी खिरीतपणी पिड्से खातीर मागणें करतल्यो. सगळीं उबी रावया. पयले सुवातेर हांवूय देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे पादवीकार फादर आलेक्स, तशेंच पातकूर फादर क्रिस्टिफर आनी जॉयसन. म्हाका आयच्या दिसा हांगासर आपयलो आनी हे मिसाची समोरुंबूंक म्हाका परवानगी दिली देखून, म्हाका एक संदी दिली देखून हांव तांकां दिन वाचतां. देवान तुमचेर, तुमच्या गोराब्याचेर आनी भोव करून पिडेंत कश्टवतल्यांचेर, उत्तर पिरायेचेर आसलेल्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान दुसऱ्यांच्या जिवितांत पेकोवणी हाडूंक तुमकां धाडटा. Maria, mai curpe.
Maria mai curpeci, Cota bin sol moleli. Maria mai Jesuci, Maria mai boci. Modulok tu cena, Kalzan moja vomta, Mova vorti kosa, Cipel moja keloita, Moga cemai moje, Tuce